auspicious birthday of Anthony Miranda, who was an ex-Sarpanch and my good friend. I'm very happy that good memories and his good health has come back, and he got an opportunity to write this wonderful book of Chinchare, and I'm happy that I got to be a part of this wonderful celebration, and I wish him all the best, good health, to write many more books on what is happening all over, especially of Portai. He has done a lot of social work. So I wish the book Chinchare and Anthony Miranda all the very best, and I'm happy that Anton Vaz also, at his hands, he released this book, and I wish them all the very best. Thank you. खबर आसतली आयज आमचो एक चिचारे एक पुस्तक आयज उजवाडाक हाडला आनी तें भाव आमचो एंथनी मिरान हो आमचो कुट्टाळीचो भाव आनीक हाणें आयज हे चिचारे हे पुस्तकान हांव नको हाणें चिचारे खंयचे भाशेन हाणें पुस्तक बरयलां तें ताका खबर आसतलें जेन्ना आमी वाचतले तेन्ना आमकां कळटलें आमकां चिचारे म्हटल्यार आमकां तुमकां खबर आसा जेन्ना आमी भुरगेपण आसतना तेन्ना आमची माय पाय आमकां चिचारे जे पावसा टायमार देखून एकठांय करून दवरून आमी ते चिचारे भाजून खाताले ते आमकां उगडत आसा पूण आतांचे पिळगेक म्हाका दिसता हे अशें घडना तरी आसतना ताणें एक पुस्तक बरयलां ताचे मिनींग कितें ताचो आमकां वाचले म्हणटकूच आमकां कळटलें भाव एंथनी मिरान आयज ताचो वायटदीस 65 इयर्स ताका भरता ताका हांव परबी दिता बर्थडेची परबी दिता तशेंच हांगासर जायते आमचे जाल्लो कोंकणी अकॅडमी हाचे सगळे ऑफिसर हांगासर आयिल्ले आसात हांव ताकाय ते कुट्टाडे येवन आयज हांगासर हें पुस्तक जोडाक हाडलेलें आसा ताका हांव सांजांतल्यान देव बरें कोटाक मुद्दम ते आमी कुट्टाडे गांवांत आयले म्हणून आनीक बाबा एंथनी मिरान ताचें सांगपाचें म्हणल्यार हो कल्चर प्रोग्राम जेन्ना आमच्या गांवांत कितें तर जाता जाल्यार खंयच्याय टायमार खंयच्याय स्टेजीर जावं ताणें तियात्र बरयले प्ले कॉम्पिटिशन केली बाकीचे जायते जे कितें कल्चरल प्रोग्राम जेन्ना जाता ताच्या हातांतल्यान जाताले तो बरें करतालो तो बरो एक्टर तियात्रिस्ट ताणें जायतें काम केल्लें आसा आनी पुस्तकाय ताणें जायतीं बरयलेलीं आसा म्हणटच हांव ताका परबी दितां खरेंच ताणें एक पुस्तक आमच्या आनी असले म्हणजे एक आमच्या युथाक सांगूंक सोदता तुमी असली पुस्तकां जी आमची कोंकणी भास सांबाळटले जाल्यार ही पुस्तकां येवपाची गरज आसा आमचे बारीक समाज पारंपारीक धोंते भाव धोंते ते सगळे एकठांय केले तेजे मुलाखत घेतली तेची मुलाखत घेवन हांवें आमचो आवाज हेराल्डाचो ते पेपरांत ते उजवाडाक आयले आतां हांवें तें पुस्तक रूपान केलां आनी तें पुस्तक हांवें जुळाडलां चिचारे नांव ताका दिवपाचें चिचारे पौश्टीक चिचारे सगळे वाटेन भलायकेक आमकां बरें पयलींचे शेतारे पयलींचे म्हणल्यार आमचे लोक शेतकार जावं पोदेर जावं रेतेर जावं पाडेकार सगळे त्या पुस्तकान आसात तेजी मुलाखती आसात ती मुलाखती बराबर आनी सगळ्यांचे जायते सुमार 40 एकठांय जाणांक एकठांय केल्यात आनी ह्या पुस्तकान हांवें उजवाड काडलें आयज थोडीं पात्रां ह्या पुस्तकांची पात्रां म्हणल्यार आमचो एक कुड्डो आहा तो येयला ताचे कडेन कितें जायन म्हण कांय ना लायटीचें काम जे करता करता कुड्डो आनीक हेर बारीक लोक आसाय रेदेर येयलो आसाय आनी ती पात्रां येयले आनी ते बुरच्यांनी ते आदले मनीस आतां न्हू पूण सांगा 60 वयर वर्सां जालीं तसले बुरच्या कडेन हांवें इंटरव्यू केला सगळे घेता आनी ते पुस्तक रूपान ताच्या पुस्तकान दवरता हांव एकदम खुशाल बाब एंथनी मिरांडानो बूक बरोवन हाडलो वचून हाडलो म्हण आनी त्या बुकाचे पळय सब्जेक्ट ताणें पळय घेयल्या न्हू तें म्हत्वाचें बारीक लोकांचेर ताणें बरयलां जशें पाडेली रेंद्रांचेर दुसऱ्या मारप्यांचेर आदली पळय ल्हान ल्हान ट्रेडिशनल मेथड आहा फिशिंगाची ती हायलायट केल्या शेत कामत्यांचेर आयज काल बारीक लोकांचे कोण बूक बरयनाय तो वालोर ताका एंथनी मिरांडाक आनी ताणें अशेंच आपणें आनीकूय बरयचें आनी बारीक लोकांचे समाजाचे इश्यूज 10 जाणां मदें गोंयकारां मदें तेणें दवरचे अशी म्हाका म्हजी मागणी ताचे कडेन